आज आम्ही हांगा वास्को मार्केटान हांगा आसा आनी आमकां सगळ्यांक खबर आसतली 1-2 म्हयन्या फाटल्यान आमी मोठ्या गाजा वाजान म्हणटा तशें आमकां 150 कोटी सेंट्रलाकसून आयल्या हें आमी सगळ्यांक सांगिल्लें आनी ताच्या कामार रोखडीच सुरवात जातली हेंय आमी तेन्नाच सांगिल्लें. खंय तरी ताजें टेंडर कन्सल्टन्सीचो टेंडर फ्लोट जालो म्हणजे आमी डिक्लेअर करतकूच आनी आज ते कन्सल्टंट्सांक घेवन आज आमी आनी सुडाच्या ऑफिशल्स हे दोगूय जाणांक घेवन आज आमी ह्या मार्केटान भोंवताले. आमी सगळ्यो 4 सायट्स म्हणजे खंयचे सायट्स आमकां अपग्रेड करपाक जाय नव्यो करपाक जाय ह्यो आज तांकां कन्सल्टन्सांक दाखयल्ल्यो आसा. आमकां खबर आसा आमी म्हज्या फाटल्यान जाते आमच्या वास्कोचे म्युनिसिपालिटीचे मॉडर्न मार्केट म्हणून इतलीं वर्सां जालीं ह्या मॉडर्न मार्केटा भितर कितेंच मॉडर्न तर नाशिल्लेंच पूण खूब वायट अवस्था आशिल्ली म्हणजे कोणूच आमच्या मार्केटान वचपा पसून तो बेजारतालो कित्याक इतली घाण अवस्थेन आशिल्ले खंयचे स्लॅब्स पडटाले आनी ते हें करून म्हणजे इतलो मोठो फंड आमचे कडेन केन्ना येवनाशिल्लो नाजाल्यार येवपाक शकनाशिल्लो. सो ताज्या खातीर आमी जेन्ना सेंट्रल फंड हे आयले तुमी तो हो मेजर प्रोजेक्ट जालो. आज वास्कोकार हे वास्कोच्या दुकानवाल्यांक तुमी सगळ्यांक विचारत जाल्यार ते आज हांगा धंदो करता आसतना तांची बिल्डींग केन्ना स्टेबिलिटी नाशिल्ल्या कारणान केन्ना कोलॅप्स जायत नाजाल्यार केन्ना कपचें पडत हें कळनाशिल्लें. सो ही बिल्डींग मारप ही काळाची गरज आशिल्ली. हाजे बरोबर कोसंबे बिल्डींग आमची मुकुंद बिल्डींग आमचे स्टाफ क्वॉर्टर्स हेय बी सगळे खूब वायट अवस्थेन आसा. सो हेय तांकां दाखयले आमी एक बरो फ्रूट आनी वेजिटेबल मार्केट वास्को भितर जावचो तोय आमी प्रोजेक्ट दाखयल्लो आसा. आनी हे सगळे प्रोजेक्ट आनी म्हयन्या ते 2 म्हयन्या भितर तांचे प्लॅन स्टार्ट जातले. प्लॅनिंग म्हणजे ताजो प्लॅन येतलो बाबा आमी कितें करूंक सोदता हांगा कशें येतले हे शॉपकिपरांक कशें एकोमोडेट करूंक शकतात आनी ताच्या खातीर आज आमी प्रिलिमिनरी तांकां सगळ्या ऑफिशल्सांक घेवन हांगा आयिल्ले. संगी कन्सल्टंट्स आनी इंजिनियर्स हे कन्सल्टंट ताका अपॉयंट जाला जांणी कुडचरे म्युनिसिपल बिल्डींग केल्या तेच हांगा अपॉयंट जाल्ले आसात आनी ते आज येवन सगळी पाहणी केल्या. 1 म्हयन्यान जेन्ना हें जातलें टोटल तांचें प्लॅनिंग जातलें तेन्ना परत एकदां एक व्हडली मिटींग आमी सगळे हे शॉपकिपरां बरोबर घेवन बसून तांकां हो प्लॅन दाखोवन तांची सजेशन्स कितें आसा ती घेतली आनी हे सगळ्यांक कॉन्फिडन्सान घेवन आमी हे बिल्डिंगेचो मोडपाक नाजाल्यार फेज वायज कशें आमी घेवंक शकता हे सगळे तांकां कॉन्फिडन्सान घेवन तांचें एसोसिएशन कितें आसा हे सगळ्या एसोसिएशनाक घेवन आमी फुडें सरतले. त्या खातीर हांव पयलीं आमचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जाणें आमकां हो फंड दिलो ताजे खातीर हांव देव बरें करूं म्हणटा. आमचे विश्वजीत राणे सर जाणें आमकां ह्या अर्बन डेव्हलपमेंटांतसून हो मेळोवपा खातीर खूब मदत केली आनी आमचे ऑनरेबल CM जाणें लास्ट सगळे फायनान्शियल एप्रुवल्स बी घेवन त्यो आमकां हाडून दिल्यो आनी अशें करून पुराय वास्को सुदारणा करपाची आमचो एक बरो प्लॅन आसा. आनी हें करता आसतना सगळ्यांक कॉन्फिडन्सान घेवन एक बरो मार्केट करप म्हणजे आमच्या वास्कोकार जावं मुरगांवकार लोक जेन्ना ह्या मार्केटान वतले तेन्ना एक पॉझिटीव एनवायरमेंटान तांणी मार्केटींग करचें हें आमचें स्वप्न आसा. आनी हें करता ही फाटल्यान बिल्डींग जी आसा ती हेरिटेज बिल्डींग आसा ताजें हेरिटेज मेनटेन करून कसो प्लॅन काडप हेंय बी ताजेरूय आमचें काम चालू आसा. आनी हे फुडल्या 1 म्हयन्या भितर ते 2 म्हयन्या भितर आमी सगळ्या वास्कोकारां मुखार हो प्लॅन दाखयतले आनी ताजे मागीर फुडली अंमलबजावणी आमी करतले. आमदारान जें तुमकां सांगलां ऑलमोस्ट जे आमकां 140 करोड सेंट्रल गव्हर्मेंटासून येयले आनी खंय तरी आमी हें मार्केट हें कितलींच वर्सां हें मार्केट अशेंच पडून आसलेलें खंय तरी आयज तेंचो कन्सल्टंट अपॉयंट जावन हें नवीन मार्केट बांदपाचें आमच्या आमदारांच्या हातीन घेतलां. खरें बरी गजाल कित्याक लोक रावल्या हातूंतल्यान रावले केन्ना तरी वास्को सुदारतले म्हणून आनी खंय तरी त्या मार्गाचेर आमी सुदारणा मार्गाचेर चालूच आहा. आतां जशें हांव दादीन सांगलां जेन्ना मार्केट जातलें तेन्ना कोण नाल्यार कोण बसतो येवन तांकां तकलेन घालून कितें ना कितें त्रास करीत म्हणून हांव लोकां कडेन मागता बाबा जे दुकानदार आसा तेंच्यांनी मिसगायडेड जावचें न्हू कितें आसा तें बसोन आमी सुरळीत करचें आनी हें मार्केट बेगीनच्या बेगीन जावं न्ही. हांव तेंच मागता कित्याक सायडीक जेन्ना एक आमचें पोन्ने भाजी मार्केट आसा मोर दॅन 1 year जालें ताका अप्रुवल मेळ्ळा ताका कॉन्ट्रॅक्टरूय जाल्लो आसा 2 करोडाचें सँक्शन जाल्लें आसा पूण खंय तरी 1 वर्स जालें काम बंद पडलें जावंकूच ना सुरू जावंक ना कित्याक जे दुकानदार आसा ते खंय तरी मिसगायड जाले आनी ते सोडूंक मातशें भिता म्हणून आमदारा कडेन हांव रिक्वेस्ट करता तांकां हाडून बेगीन कॉन्ट्रॅक्टान सांगलां विथीन 6 months ते बीन भांड दिता म्हणून म्हळ्यार ती सगळीच मार्केटां तर एक टायमारूच सगळी बरी जाल्यार खंय तरी वास्को
एक बरें दिसतलें, कित्याक लोक इट्टा येवपाक, कित्याक आजून लोकांनी तेंच मार्केट पळयलेलें. पूण आतां जेन्ना खंय तरी सुदारणां जाता, जेन्ना लोक नवीं शॉपां येतलीं, नवे शोरूम येतले, तेन्ना लोकांक दिसतलें बाबा हांगा येवन खंय तरी आमी मार्केटींग करचें म्हणून लोकांचो हेचेर खूब हें आसा. पण तेंच्यांनी कितें आसा तें आमदारान उलोवन सॉर्ट आवट करून आमी उलोवन सगळें तांकां फटोवपाचें कांय ना, कित्याक ते बीन वास्कोकार आमी वास्कोकारूच, आनी आमकां जाय तांकां बरें मेळलें. कित्याक 50 वर्सां मायज जाली ते तशेंच रावता. पूण खंय तरी सुदारणाचो एक हांव खरेंच आमच्या प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजीक हांव थँक्यू म्हणटा, वा तेणी आमकां 140 करोड ह्या वास्को शहरा खातीर दिले म्हणून.